Like, subscribe, and get notified. आम्ही पहिलो की एक पाऊस आयलो आणि आम्ही प्रत्येक टाइम पळयता की पहिले जे 2-3 पाऊस असता ते खूप इम्पॉर्टंट असता. म्हणजे जे आमचे आउटलेट्स असता पळय ते पहिले पावसान दुसऱ्या पावसान तिसऱ्या पावसान ते कितें कितें पळय घाण जमा जाल्ली असता ती एका कडेन वचून ब्लॉक जाता आणि ते ब्लॉक्स काडटकूच मागीर उदक सुरळीत वता. सो हे फर्स्ट टाइम पडलो तेन्नाय आमी क्लिनींग केलें. आज सेकंड टाइम पळयलो. आज थर्ड टाइम आमी परतो ब्लॉक जालो म्हणून हांगा आयिल्ले तेन्ना आमकां दिसून आयलें की इंटरनेटाचे केबल्स जे आसा जे अंडरग्राउंड आमी करपाक लायिल्ले आसा ते कशे घाल्ले आसा. म्हाका खूब वायट दिसता. जे इंटरनेट ऑपरेटर्स आसता पळय हांगा येवन जोडटात. तुमी जोडपाचेर आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. पूण आमी जेन्ना अंडरग्राउंड केबलिंग करता वयले केबल्स काडटा लोकां खातीर बरें कितें तरी करपाक सोदता तेन्ना तुमी तुमची बुरशेपणां अजून हें करना. तुमी ऑथॉरिटी कडेन काय एप्लाय करना. तुमी ऑथॉरिटी खुट्यार मारल्या. तुमी कोणाक केअर करना आनी जाय तशी केबली वयल्यान ओडटात आनी जोडटात. हांवें चीफ ऑफिसराक सांगल्या हांव टॉलरेट करपाना म्हणून ते इंटरनेट जितलो इम्पॉर्टंट आसा तांकांय रिस्पॉन्सिबिलिटी आसपाक जाय. इंटरनेट ऑपरेटर्सा कडेन हांव परत एकदा रिक्वेस्ट करता. हांवें 4 फावटी मिटिंग्स घेतल्यो तांचे कडेन आनी रिक्वेस्ट केलो की आमी सगळे मेळून एक सुंदर वास्को करया म्हणून. पूण इंटरनेट ऑपरेटर्स म्हाका दिसता आपल्या फक्त जोडी फाटल्यान लागल्या. तांकां तुज्या वास्कोचे बिस्कोचे कांय पडूं वचना आनी जाका वास्कोचे पडूं वचना ताका आमकां तांचे पडूं वचना. आमी काल पयर सीओक सांगल्या तांकां नोटिसीस काड आनी 7 दिसां भितर सगळ्यो वायरी कट करूं म्हणून. तांकांय रिस्पॉन्सिबिलिटी आसपाक जाय. तांकांय कळपाक जाय बाबा सुंदर वास्को करतलो नाल्यार खंयच्याय गोष्टी करतलो जाल्यार तुमच्याय कडल्यान कितें तरी कॉपरेशन जाय म्हणून. तुमी जाय तशें काडटा केबली घालता जाय तशें काडटा वयल्यान वायरी ओडटा म्हणजे कोणाक कांय ना. हांव इंटरनेट ऑपरेटराक लास्ट टायम रिक्वेस्ट करता की तुमी सपोज ह्या 8 दिसां भितर तुमी करना म्युन्सिपालिटी सीओ कितें एक्शन घेवपाक ती घेतलो म्हणून. आमी प्री मॉन्सून वर्क आमचो चालूच आसतलो. आमी पयलीं पसून हांव म्हणजे कॉन्सिलर आसता पसून हांव तेन्ना पसून ऑन फील्ड आसा. आमी प्रत्येक टायम ऑन फील्ड आसतले. खंय ब्लॉक जालो खंय कितें जालो खंयच्याय पब्लिकेक खंय कितें त्रास जालो जाल्यार आमकां फोन करचे. आमी रोखडेच तांच्या दारान येवन तांचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो प्रयत्न करता. मॉन्सुनाचें काम आमी गेले 15 दीस कारण इलेक्शन सोंपना फुडें आमी सुरू केला. जी मेजर डेंजरस झाडां आसा ती सगळी क्लीन केल्ली आसा. सगळ्या कडेन जी ड्रेनेज आसा चोक जाल्ले आसा गटर माती येवन ते स्टार्ट केल्ले आसा. मेन जे कॉज आसा जे ज्या ज्या जाग्यांचेर फ्लडींग जावंक शकता ते पयलीं आमी हातान घेतिल्ले आसा. जी क्रॉस ड्रेन आशिल्ल्यान लास्ट टायम अजिबात आमी फ्लडींग जावना पूण ताज्या खातीर क्लिनअप करून आमी आयिल्ली. तातूंत आमकां थोडे पायप दिसल्या ते थोडे फुडल्या प्रोविजना खातीर म्हणून पायप्स घालून दवरल्यात ते काडटात आमी आतां. ताज्या खातीर तातूंत प्लास्टीक वता आनी सगळो चोकअप जाता. इतलीं वर्सां पळयना जाल्यार सगळ्याक फूल वास्को सिटीन आमी आतां जे काम घेतलां त्या हाज्या प्रमाणे ह्याय फावटी अनइव्हेंटफूल म्हणजे लास्ट टायम जाल्लें तशें पिसफुली सगळो पावसाळो सारको वतलो अशें देवा कडेन मागता. कित्याक लास्ट टायम सगळीं झाडां वेवस्थीत कापिल्ल्यान कितेंच प्रॉब्लेम जालो ना. तशेंच फ्लडींगूय तुमी पळयलें लास्ट टायम खंयच जालें ना. ह्याय फावटी आमी जें काम पयलींच हातान घेतिल्लें आसा त्या प्रमाणे आमकां दिसता की गोंय पावस जे काम आसा ते आमी वेवस्थीत स्टार्ट केल्लें आसा. अजून थोडें उरलां हळूहळू जातलें. सगळ्यांक खबर आसा पावस बेगीन पडलो आसा आनी प्री मॉन्सुनाचें काम आमचो ऑलमोस्ट चालू आसा. वास्को सिटीन जेन्ना प्री मॉन्सुनाचें काम चालू आसा अशें गरज नासली आमकां. ज्या आमदारान आमचे जे क्रॉस ड्रेन केलेले आसा एकले ह्यूज क्रॉस ड्रेन केलेले आसा ते खरोखर बरें क्रॉस ड्रेन केलेले आसा. सो आमी नॉर्मल चॉकअप जाला म्हणून आयज ओपन करपाक जेन्ना पयलें तेन्ना सगळे केबल घातलेले आसा. जे इंटरनेटाचे केबल किंवा ते आनी कसले जे स्काय केबल काय इंटरनेट केबल काय डिश टीव्हीचे केबल खबर ना आमकां. सो हांगा जे आमच्या आमदारान फुडाकार घेवन सगळे अंडरग्राउंडिंग केबलिंग केलेलें आसा. इलेक्ट्रिसिटी वायर सगळें अंडरग्राउंडिंग केलेलें आसा आनी वयर तुमकां दिश्टी पडटा सगळें इंटरनेटाचे आनी नाका जाल्यार केबल दिश्टी पडटा. आयज जेन्ना आमी क्रॉस ओपन केले पळय तेन्ना हांगा सगळे तेंचे पायपां घातलेली आसा. पायपां घातलेले प्रोविजन केलें तेंचे आपले स्वताचे नेट केबल ओडपाक लागून. सो हो पावसान हांगा इतलो प्रॉब्लेम जाता म्हाका दिसता तांकां लागून हांगा ब्लॉकेज जाता आनी फ्लडींग जाता पळय खूब प्रॉब्लेम आसा. हांव रिक्वेस्ट करता आमदाराक आनी चीफ ऑफिसराक की जे इंटरनेट जे खंयचे खंय बांदलेले आसा ते ताबडतोब कट करून घेवपाचे आनी जे लोकांक जे त्रास जाता पळय ते बंद करपाचे. आमी तांकां ऑलरेडी सांगलें आमच्या चेअरपर्सन एक मिटींग घेतली. जे केबलवाले कोण आसा पळय केबल स्टेक होल्डर्स कोण आसा तेंचे कडेन मिटींग घेवपाची. तांकां सेपरेट एक डक मारपाक जाय तो तेंच्यांनी बांदून घेवपाक जाय. आयज जे वास्को सिटी एकदम क्लीन जाल्लेली आसा. म्हाका दिसता केबलाक लागून प्रदूषण दिसपाक जायना. तेंच्यांनी इमिडिएट तेंचो सेपरेट डक बांदपाचो आनी तेंचे प्रोविजन सेपरेट करपाक जाय. Watch on Herald TV.